देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक. जो हांवन कसलेंच असर करूंक ना, पूण जो हांव न्हू ह्या मनशा विशांत कितें साक्ष दिली, तें सगळें ह्या मनशा थंय जारी जालां. लोक म्हणालो. वय भाव भयणीनो, जो हांव न्हू खंयचेंय असर करूंक ना, पूण बापाची कुशी केली. पूण ताका मेळिल्लें मरण. ताचें शीस कापलें. पूण ताका कितें काम देवान दिल्लें तें सगळें ताचे थंय जारी जालें. तशेंच जेजू क्रिस्ता थंय बापाची कुशी मात्र जारी जाली. आनी जेजू क्रिस्त कितें सकट करता तें पळोवन जुदेव लोक म्हणटात, "तूं देव निंदा उलयताय." तुवें करच्या बऱ्या कामांक न्ही, बगर तुवें करच्या देव निंदे पासत तुका हांव फातरायता म्हणून ते फातरावंक भायर सरतात. जेजून केल्लीं असर्यां पळोवन जेजूक ते देव म्हणून मानिनात, बगर थंयसर हो एक सादारण व्यक्ती पूण देव म्हणटा म्हणून थंयसर ते दुरसातात. वय भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत हर एका मनशा मदें तांच्या दिश्टीन रावल्यार मात्र थंयसर तांकां मेसोंक जाता. पूण जेजून कोणाक मेसोवच्या पासत असर्यां करूंक नात. जुआवनो सर्यां करूं नात जाल्यार लोक ताका थंयसर मानून घेवंक शकूना. तशेंच जेजून असर्यां केलीं जाल्यार जेजूक देव म्हणून तांणी मानूंक शकूनात. जुआवनो जेजू विशांत साक्ष दिली आनी ती जारी जाली जाल्यार जेजू क्रिस्त देव सोमी म्हणून तांकां मानून घेवंक जावंक ना. आनी जेजू म्हणटा, देवाचें उतार घेतलीं सकट देव जातात. म्हळ्यार देवाचीं भुरगीं जातात. म्हळ्यार देवाचें उतार म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्यार मात्र देवाचें भुरगें जावचें हक्क आमकां मेळ्ळा. तें मनशा सैमान न्ही, आमच्या कुशेनी न्ही, बगर देवाचें काम तें जावन आसा. वय भाव भयणीनो, हें आमचें थंय जारी जायचें म्हणजे जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा. पूण थंयसर आसलेल्या लोकांक जेजू उतार आनी तें मास जालां आनी आमचे मदें जियेलां आनी कितें प्रवाद्यांनी बरयलां तें सगळें जारी जालां म्हणून तांकां मानून घेवंक ते तयार नासले. कित्याक तांच्या काळजाची कठिणाय थंय आसली. ते जुदेव जेजू क्रिस्ताक पळयताले एक गुन्यांवकारा बरी. देवा बरी तांकां पळोवंक साध्य जावना. कित्याक तांकां जाणवाय आसली, बुदवंतकाय आसली, संवसाराचें सकट आसलें पूण तांकां ल्हानविकाय नातली, खालतेपण नातलें, नियमा ते पाळटा म्हणलो अहंकार तांचे थंय आसलो आनी त्या अहंकारा वरवीं देवाचे उतार तांकां मानून घेवंक जावना. पूण मोरी मायन कितें केलें? मोरी माय आपणाक उतार मेळ्ळे म्हूण अहंकार पावूना, बगर अहंकार पावोवच्या बदलाक देवाचें उतार म्हजे थंय जारी जावंक एक अवकाश म्हाका मेळ्ळा म्हणून ती तिकाच तकसिता आनी थंयसर आसलेल्या प्रवाद्यां पैकी कितें सकट सांगिल्लें, एक आंकवार स्त्री गर्भेस्त जातली आनी ती गर्भेस्त जावचें तें प्रवादान आसलें तें तिचे थंय जारी जालां म्हणून ती संतोश पावता. कित्याक तिचे थंय देवाचें उतार ती स्विकार करता. तशेंच भाव भयणीनो, आज आमकां जेजू आपोवणें दिता. कोण खालतेपणान देवाचें उतार स्विकार करता, ताका मात्र जेजू पासत रावूंक जाता, सस्तीक जिवीत जडूंक जाता. तर आमी तें उतार आमचें करून घेवया. आमेन.